रुद्रेश्वर आणि रामबाबाक नमस्कार करता आणि तुमकां सगळ्यांक तुमचे पत्रकार आणि आमचे मिडिया तुमचे स्वागत करता। हांव धनंजय दादी मयेकर, सासष्टी तालुका भंडारी समाजाचो अध्यक्ष। हे प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें, आमचे रुद्रेश्वराची रथयात्रा ही गोंयभर सुरू आसा। 6 तारखेक तेजी सुरवात जाली आनी 27 तारखेक तेजी समाप्ती आसा। ती गोंयभर सुरू जाता। आतां नॉर्थाक आसा आनी आज तारीख 15, फाल्यां 16 तारखेक ती मार्मुगांव आसतली। मार्मुगांव साकून 17 तारखेक ती सासष्टीक म्हणजे मडगांवां येतली। सो मडगांवां येतना आमी मडगांवकार तेजे स्वागत करतले। आमी आल्ल्या सर्कला कडेन ती रिसीव करतले, थंयच्यान लिंगा कडेन येतले आनी थंय मोठ्या धुमधडाक्यान आमी त्या रथयात्रेचे स्वागत करतले। आमचे सगळे कार्यकर्ते भंडारी समाजाचे जावं आमकां थंयसर बंधन ना। हे रथयात्रेक मोठे संख्येन लोक उपस्थित आसतली। आमचे आमदार, माजी आमदार सगळे त्या टायमार आसतले। आमचे समाज बांधव, कावन्सिलर आसतले, चेअरपर्सन आसतलो। थंय आमचे उदकावण ह्या मान्यवरांचे हस्ते जातले। ही रथयात्रे निमतान एक उत्स्फूर्तता सगळे मडगांवकारांक येयल्ली आसा। सदां पेपराचेर गोंय भरते येयल्ले आसा। एक आशा आसा की भरपूर लोक हे रथयात्रेक थोडे उपस्थित रावतले आनी ही रथयात्रेचो जो रूट आसा तो रूट मागता आमचो दिलीप नायक ताणें तो रूट पळय आमी काडलेलो आसा। तो रूट तुमचे मदीं तो एक्सप्लेन करतलो। नमस्कार, हांव दिलीप नायक। ह्या रथयात्रा श्री रुद्रेश्वर देवाची जी आमची रथयात्रा आसा ती 17 तारखेक मडगांव फातोर्डा ह्या भागांत जातली। 17 तारखेक 10 वरांचेर आल्लीम पावतली रथयात्रा। आल्लींच्यान आमी ती रथयात्रा रिसीव करून दामबाबा लिंगा मेरेन आमी येतली। दामबाबा लिंगा कडेन फातोर्डा हो पयलो पॉयंट आसा। दामबाबा लिंगा कडेन जाले उपरांत थंय जे मान्यवर आसतले ते सगळे रथयात्रेचे स्वागत हार घालून करतले, सुवासिनी रथयात्रेची ओवाळणी करतले आनी दामबाबाच्या देवळान जे पुजारी आसात महेश दामले हे आमच्या रथयात्रेक निमतान एक तास सांगणे दामबाबा कडेन करतले। ताजे उपरांत हो सगळो आमचो कार्यक्रम आटोपले उपरांत आमी मुरिडा नागमंदीर थंय वयता आसतना सिडी कंट्रीचो जो रोड आसा तो आमी घेतले। नागमंदिरा कडेन असोच कार्यक्रम जातलो। थंय सुवासिनी ओवाळणी करतले आनी थंयचे नागरीक माता भगिनी ह्या रथाचें स्वागत करतले। ताजे उपरांत आमी त्रिमुर्तीचो सेंटेनीस घेवन त्रिमुर्तीचो रोड घेवन आमी लेफ्ट करतले बोड्डेच्यान। लेफ्ट रुटान आमी सिग्नल क्रॉस करून कुंडलेश्वर टेंपल, संकटमोचन मारुती मंदिर जें आसा थंय रथाचें स्वागत जातलें। थंय अशेंच सुवासिनीच्या हस्ते ओवाळणी आनी असो कार्यक्रम आसतलो। ताजे उपरांत रथ घुगळेश्वर मंदिरांत वयतलो। प्रभुदेसाय रियलिटी सोसायटी क्रॉस करीत तशें आमी घुगळेश्वरा वयतले आनी घुगळेश्वराक ते मोठे तेंची परत स्वागत जातलें आनी थंय जेवणाची कार्यावळ आसतली। थंय 1-1.5 तास आमचे रेस्ट आसतली। रथ थंय थांबतलो आनी सांजे वेळार 2:30 परत रथाची सुरवात जातली। हो रथ परत सिद्धिविनायक देवळांतल्यान येतलो। थंयच्यान डॉक्टर मनमोहन देसाईचें घर क्रॉस करून आमी मुंज विहारा कडेन सर्कल क्रॉस करून बायपास रोडान आमी मारुती मंदिरा कडेन येतले। मारुती मंदिरा कडेन ते मारुती नगर म्हूण आसा फुडें रायट घेतले आनी मारुती नगराच्या जे आमचे माता भगिनी सगळे नागरीक आसात हे रथाचें स्वागत करतले। थंय एक अर्द तास रावले उपरांत आमी दवर्लेच्या मेन रोडार वयतले। दवर्लेच्या मेन रोडार वयल्यान आमी पावर हावस रोड घेवन फॅब्रीक ग्रावंड घेवन पंडोकपल घेवन जागेश्वर मालभाटाचें जागेश्वर स्थान आसा त्या स्थानाचेर थंयचे सगळे माता भगिनी नागरीक सगळे थंय रथाचें स्वागत करतले। हें स्वागत जाले उपरांत
जागेश्वरा कडल्यान मडगांव पिंपळकडा कडेन आमकां येवपाचें आसा. थंय पिंपळकडा कडेन अशी खूब गर्दी आसतली ह्याय रोडार बी. लोकांची स्वागत करपा खातीर भोवसंख्येन लोक थंय आसतले. आमी ओल्ड पिकअप स्टँड रॉयल फूडचो रोड घेवन तशें म्युन्सिपालिटीच्या कडल्यान क्रॉस करीत आमी पिंपळा पेडार येतले. पिंपळा पेडा कडेन सगळें स्वागत जातलें. आख्ख्या मार्केटाचे लोक थंय आसतले. थंय मोठ्या प्रमाणात स्वागत जातलें रथाचें. थंय सगळो कार्यक्रम आटोपले उपरांत मार्केटाक वळसून रोपा हाळीच्यान टर्न करीत परत आमी ओव्हरब्रीज घेवन कालकोंड्यार श्रीकृष्ण मंदिर आसा त्या श्रीकृष्ण मंदिराक आमी वयतले. थंय अशें जेन्ना स्वागत जातलें तें स्वागत जाले उपरांत आमचो जो शेवटचो कार्यक्रम आसा त्या दिसाचो तो शांतीनगर शांतादुर्गा मंदिर स्टेशनाचो रोड घेत रावंड फोंडावेलो पूल क्रॉस करीत आमी शांतीनगर वतले. थंय मोठें स्वागत जाले उपरांत सांजे भजनाचो कार्यक्रम आरतीचो कार्यक्रम आसतलो आनी त्या दिसाची रथाची सांगता थंय जातली. ज्या वेळार आमचो आल्लीन येतलो पयलो तेन्ना आमचे थंय दिंडी पथक आसतलें, मोटरसायकलीची रॅली आसतली आनी मोठें स्वागत थंय रथाचें जातलें. हो एकूण रथाचो रूट तुमकां सांगला आनी आमच्या गाडयेन तुमकां सगळो टायमींग आनी खंयच्यान तेंय बी सांगलें. देव बरें. साधारण कितले लोक पार्टिसिपेट जातलो अंदाज? अंदाज आमी 700 तालुक्यात आमकां सगळ्यांक इन्विटेशन आसा. आमी भंडारी समाजाच्या ही भंडारी समाज बोदरेश्वर देव रथयात्रा ते कोणूय सहभागी जावपाक शकता. पण कोणूय भजनी आमचे सगळे सहभागी जातले अशी आमकां दिसता. वसत ते पळयत जाल्यार सगळे सहभागी जाल्ले आसा अशें जातलें. कोणाक आमचे हजारो संख्येन लोक जमतलेच. सगळे समाज आतां एक 500 कडेन आसले कारणान त्या वाठाराचे लोक ते स्वागत करपाक जमतले. पूण सकाळची जेन्ना स्वागत समारंभ जातलो आमचो 10 आमी रिसीव करून 10:30 स्वागत समारंभ रिंगानी जातलो ते मोठे संख्येन लोक हाची उपस्थिती आसतले.